नमस्कार. आयज सांगे मतदारसंघा खातीर एक उमेदीची गजाल जावन आसा आनी ती म्हणजे सांगेची जी मामलेदार बिल्डींग आसा हितून लिफ्ट बसोवपाचें काम जें आसा हें कांय दिवसां फाटीं तेजी सुरवात जाल्ली आनी तेजें काम कंप्लीट जावन आयज इलेक्ट्रिसिटीची 3 फेज कनेक्शन तांकां मेळ्ळें आसा आनी हे सगळे कामा फाटल्यान श्रेय वचपाक जाय म्हणटा तें सुभाष फळदेसाय सांगेचो आमदार तसोच गोंय राज्याचो मंत्री हेका वचपाक जाय कारण तेणें एक बरो इनिशिएटीव घेवन हें काम केल्लें आसा आनी लोकांक तेजो फायदो म्हणजे आमी सांगे मतदारसंघा पुरतेच मर्यादीत ना जाल्यार सावड्डे मतदारसंघाच्यान सुद्दां वेगळे वेगळे भागांच्यान लोक सांग्यार वयतात आनी मामलेदार बिल्डिंगेक जेन्ना कामा खातीर वयतात तेन्ना तांकां वयर चडोन वचपा खातीर खुबशे त्रास जाताले. आतां ही लिफ्ट जाल्ले कारणान लोकांक एक फायदो जातलो की लिफ्टीन वयर वचपाक मेळटलें, आपली कामां करपाक मेळटलें. तशेंच आमी पळयता की विरोधक सुद्दां आतां जागे जातले कारण हें बोवाळ मारलो आमी म्हणून हें काम जालें अशें ते दाखयपाचो प्रयत्न करतले. पूण सांग्यावयली जनता खूब हुशार आसा. तांकां खबर आसा की सुभाष फळदेसाय जेन्ना 2022 जेन्ना लोकांनी ताका निवडून दिलो त्या वेळार साकून आज मेरेन 2026 मेरेन तेणें इतको डेव्हलपमेंट सांगे मतदारसंघा खातीर केल्लो आसा. वेगळे वेगळे भागांनी वेगळे वेगळे गांवांनी वेगळे वेगळे तरेचो डेव्हलपमेंट जाताना दिसून येता. कितलेशेच कंप्लीट जाल्ले आसा, कितलीशीच कामां सुरवात आसा. विरोधकांचो एकच आमकां थंय दिसून येता सांगे मतदारसंघा म्हणजे वेगळे वेगळे विशयाचेर उलोवप आनी सुभाष फळदेसायक टार्गेट करप. जेन्ना गेले वर्सा जेन्ना रिवण भागा भितर अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम सुरवात जाल्लें आनी त्या वेळाचेर रस्त्याची थोडी थंय फोंडकुलां पडलेलीं, पावसाचें उदक भरोन उरलें अशे टायमार आमकां वेगळे वेगळे तरेन थंय बातमी जाल्ल्यो दिसताल्यो, वेगळे वेगळे तरेन कातरां म्हणलीं वयतालीं. पूण जेन्ना तांचो रोड कंप्लीट जालो जाल्यार एकूय कातार ना आनी एकूय खंयचोय व्हिडिओ ना. म्हणजे इतलेंच कळटा की विरोधक फकत टार्गेट करता ते सुभाष फळदेसायाक. बरीं कामां जालीं ती कामां केन्नाच हायलायट जाल्लीं वचना विरोधकां कडल्यान जें हें काम लोकां खातीर फायद्याचें जालें म्हणून. म्हणूनच म्हणटा की फकत टार्गेट केल्ली वयता सुभाष फळदेसायाक आनी जे जे तरेन सांगे मतदारसंघा विकास जाला त्या विकासाचो सगळ्यांक लोकांक फायदो जाल्लो आसा हें दिसून येता. जरूज बाब एक तुमचो डिमांड आसलो मामलेदार बिल्डींग जी आसा थंय लिफ्ट जाय म्हणून कशे पद्दतीन हो फॉलोअप आनी ह्या पिरियडांक भितर कशें जावपाक उदय बाब ही बिल्डींग आहा ती 1989 जाल्ली आनी तेन्ना म्हाका दिसता आमचो सर्गेस्त आमदार श्री पांडू वासू नायक हेजे टेन्युराक तेजें इनॉग्रेशन जाल्लें आनी प्रताप सिंग रावजी राणी हे आमचे तेन्ना चीफ मिनिस्टर जाल्ले. आनी ही बिल्डींग आहली ते बिल्डिंगेक एक प्रोविजन सुद्दां तेणी तेन्ना आर्किटेक्टान दवरलें भितरल्यान जाय जाल्यार लिफ्ट बसोवपाक. पूण जेन्ना इतली तेंप ती लिफ्ट कोणें बसोवन नासली आनी हांगा तुमी जाणा ते भशेन मामलेदार ऑफीस आसा, BDO ऑफीस आसा, सिवील सप्लाय आसा, मागीर पयलीं एनिमल हजबंड्रीचें बी हें आसलें तेंची क्लिनीक आशिल्लें. मागीर त्या भायर आमचें PWDचे रोड्साचें सब डिविजन आसा, वॉटर सप्लायचें सब डिविजन आसा आनी प्लस डिविजन 5 DDWचें मेन डिविजन आसा. सो हांगा जेन्ना सिनियर सिटीजन येताले तांकां खूब त्रास जाताले तुमी पयलें आसतलें. आनी जेन्ना लोकांक त्रास सिनियर सिटीजन जावं इवन नॉर्मल लोकांक सुद्दां वयर चडपाक खूब त्रास जाताले. आनी जेन्ना ही फेसिलिटी हांगा करूंक मेळटा म्हणून जेन्ना आमी आमचे आमदार सुभाषबाब फळदेसाय जेन्ना आमदार जालो सेकंड टर्मा खातीर तेन्ना आमी ताका सांगलें सर अशें अशें आसा आनी लिफ्ट घालपाक जाय. सो तेणें इमिजिएट इन्स्पेक्शन केलें, ऑफिशियल्सां आपयलें आनी एका लिफ्ट जी घालपाचें आसता ताका एक सेपरेट PWDचें डिविजन आसता तेंच्या ऑफिशियलां आपूण इन्स्पेक्शन केलें. सो तेंच्यांनी कितें केलें हांगा तो ब्लॉक घेयनासलो कोणाक भितरलो ब्लॉक घेयनासतना ह्या ब्लॉकाक स्पेशल फास्ट करून मेळटा तशें एक लिफ्टीचो प्रपोजल केलो. तो प्रपोजल केलो उपरांत कितें आसता प्रपोजलाक जायते प्रोसेस आसता कित्याक स्ट्रक्चराची स्टेबिलिटी पळोवपा आसता. कित्याक ओल्ड बिल्डींग स्टेबिलिटी सारकी आसा, लिफ्ट घातली म्हणून लिफ्टीची सेक्युरिटी कितें आसा स्ट्रेंथ कितें आसा तेंय पळोवपा पडटा कित्याक लोकांची सेफ्टी इम्पॉर्टंट आसता. सो तें तेंच्यांनी करून एक ताका ऑरसभर टायम गेले सगळें करून आनी उपरांत जी बाकीची चाल आहा ती चालीक लागली. आतां जेन्ना हें लिफ्ट हांगा सेट जाली, हांगा स्ट्रक्चर सेट जालो, लिफ्ट हाडून बसयली तेन्ना ताका इलेक्ट्रिसिटीक पॅनलिंग तें इलेक्ट्रिसिटीक हें आसता इलेक्ट्रिकल वायरींग आसता तेजो डिपार्टमेंट डिफरंट आसता. लिफ्ट घातली म्हूण ना इलेक्ट्रिकल वायरींग करपाचो टेंडर आसता तो दुसरे डिपार्टमेंटाचो टेंडर आसा तो करून घेतलो, तो जालो. त्या उपरांत मागीर लिफ्ट बसयली, लिफ्ट बसोवन म्हणटा ताका 3 फेज कनेक्शन जाय पडटा. 3 फेज कनेक्शनाक फायल इलेक्ट्रिसिटी मूव जाली. इलेक्ट्रिसिटी मूव जाले उपरांत तेन्ना कितें जालें
ती जें बील भरपाचें आसता तें कोण भरतलो हो क्वेश्चन रेज जालो. हो क्वेश्चन रेज जाले उपरांत बिलाचें जें हें आसता तें मामलेदार म्हणपाक लागलो PWDन भरपाचें. PWD म्हणपाक लागलो मामलेदारान भरपाचें. कित्याक मेन हेजो बिल्डिंगेचो जी हें आसता प्रिमायसीस आसा तेजो ओनर आसा मामलेदार, म्हळ्यार इट इज कमींग अंडर कलेक्टर ऑफिस कुशावती. तेन्ना मिनिस्टरान हेका फॉलोअप घेवन आमची जी कलेक्टर एग्ना क्लेटस मॅडम हातीच कडेन पर्सनली मिटींग घेवन तिका आपोवन हाडून सगळें करून इन्स्ट्रक्शन दिलें की ताबडतोब हें तुमी फायनल करा बील कोण भरपाचें तें. नाजाल्यार कितें तरी आमकां तेजो उपाय काडूंक पडटलो. आनी मिनिस्टराचें ऑफीस कंटिन्युअसली हें फॉलोअप करतलें. आतां रिसंटली आयज एक कुशलकायेची गजाल आसा की हेका 3 फेज कनेक्शन मेळ्ळें. फायनली मामलेदार हेजेर बील भरतलो म्हणून कलेक्टरान तेंची ती कमिटीची मिटींग आसता ती एक्सपेंडिचर कमिटी मिटींगे बी घालून फायनल केलें आनी डिसिजन मामलेदाराक दिलें. आनी इन्स्ट्रक्शन घेवन आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आयज ताका 3 फेज कनेक्शनूय जालें आनी आतां फक्त टेस्टींग पिरियड उरला. सो टेस्टींग जालें मी अनदर इन 10 डेजा भितर ती फूल पॅनलिंग जावन टेस्टींग करून ती रेडी जातली. सो ह्या खातीर आमचे जितले सिनियर सिटीजन लोक आसा सांग्याचे त्यांचे नांव आमच्या सांगेचो आमदार सुभाषबाब फळदेसाय आनी गोंय राज्याचो मंत्री हेका काळजान सांग देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हो प्रपोजल हांव फॉलोअप पर्सनली करतालो तेजे फुडें. आनी आमचो OST परेश कुंकळकर सर आनी तेच भशेन आमचो सुहास देयकर हेंच्यांनी कंटिन्युअसली फॉलोअप करून ही आयज जी आमकां 3 फेज कनेक्शनूय मेळ्ळें आनी लिफ्टूय रेडी जाली. फक्त आतां टेस्टींग करपाचें आनी चालू करपाचें इनॉग्रेशन करपाचें उरलें. ह्या खातीर इनॉग्रेशन फाटीच्यान जातली म्हण आसलें पूण कांय कारणां लागून इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन 3 फेज जावना आसलें म्हणून उरलें. म्हणून आमी पेंट सुद्दां हेजो करून घेतलेलो. सो आयज मिनिस्टराक हांव काळजान सगळ्यांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा.